जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, तुका महिमा तुका आर्गां वंदन, निरोधोरी तुका आमचे कीर्तन, उपकार आठवण करता आमी गायन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, बोडव्याचो होल तुका पोसोन करता, आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता, सगली रोजना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, सूर्या चंद्री आनी तारा जमो, उजवाड फांकोन पोरकोन करता तसो, तुच सूर्या आमी पोरसोल तुजो. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू.
आमचे मुखार आमचो सोमी आसा. सकाळच्या दिसाक आमी दर्शन घेवंक हांगा आयल्या. ह्या देव मंदिरांत आमी जमल्या तेन्ना आपलें दर्शन घेतल्यांक, आपलो आशिर्वाद मागतल्यांक हाजी सांग सोमी आसा. पयले सुवातेर आमच्या दोनयाक हो नवो दीस आमकां दिलो देखून आमी ताका दिनवासुया. नवो दीस आमच्या जिवितांत तो दिता. उदीक आमकां बरे भाशेन तो दवरता. ह्याच मनान आमच्या सोम्याक, आमच्या दोनयाक आमची मान बागोवन पयले सुवातेर आमी पोरनीपाट आनी नमस्कार करुया. आमी गायन करतले गिताचो सॉंग W18. नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया. नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया. ओप्रेमी तुजो मोयमो जिणेचो कोरो सुर्या. ओप्रेमी तुजो मोयमो जिणेचो कोरो सुर्या. नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया. नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया. दोर दिसा बघून येसू संतोषान काळीज उठा. दादोशी जाता आत्मो दिन वाजता तुका बापा. दोर दिसा बघून येसू संतोषान काळीज उठा. दादोशी जाता आत्मो दिन वाजता तुका बापा. नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया. नवो दीस उदेताना उदेलो आमचेर दोनिया. आमचे वयर सर्वेस्परा फाकुदी तुजो पोरसोडू तुजो प्रकाश. आमचो वर्साव दिसू आमचे वयर सर्वेस्परा फाकुदी तुजो पोरसोडू तुजो प्रकाश.
for novodis udetana udelo amcerdonia novodis udetana udelo amcerdonia.
आमी गायन करूया गिताचो आर्ट 35. संस्कार इतल्या वर्त्या साहस्तांगी नोमान करता सोडून दिव आज्ञो रीती सेवादो नोमो दोता सोयबाचे विषय आमचे Господа, Года Мука, Тирваду, Амсобава, Soy morte, Vishoy Dina. Priticha Baba Kamcha Zoitivo Utaktacha Murgotu Karsa Tonda Vonduya Vakanuya Upsolya Tanche Modlya Mogacha Povitatmya Sarko Kalte Bona Mandivya Sasna Sasna Deva tuang soro, tu caboso quando lleva. Deva tuang soshevo, jimi tu cabeton divina. Deva tuang soro, tu caboso quando सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. माय मोगात स्वीकारायचे मिसाच्या बलिदानान आज आमी
सोंपलेल्या कायतान रुजार आनी लेओनोरा डायस हांचे खातीर सासणाचो विसव दिवं म्हूण मागतले हांव. तशेंच सगल्या मेलेल्या लेजियोनारा पासत आज किरीत भाशेन आमी मागतल्या देवान तांकां सासणाचो विसव दिवन सर्गेचें सूख फावो केल्या पुरो म्हूण तांचे खातीर मागुया आमचे फिरगोजीन सगलीं पिडेस्त आसात. भोव करून आमची जायतीं लोगनीक काजारी बाबा भयणां आसात जांकां भुरगे ना तांकां भुरग्याचे देणे फावो कर म्हूण किरीत भाशेन मागुया. तशेंच मागुया जीं कोण आपणा खातीर मागूंक लायतात ते आमच्या बाबा भयणां खातीर. आयज सायबिणीची भेट ह्या गोराब्यांनी जाता. इग्रेजा बाला केरकर, पेंटा निकोलस आगुस्टिनो कार्वालो, दाबोली डॅरल डिसोसा आनी आल्तो दाबोली टोनी आल्मेदा. आयज बाबार्थाची ड्युटी हे गोराबे पेटयतात. आल्तो चिकाली हेरल्ड किंग एंड फामील, दाबोली पेद्रो आंतोनियो सोजा आनी फामील. हे सगळे आमच्या बाबा भयणाचेर किरीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्या आसूं. निमाणे जोडटे दिसा एकल्याक व्हरतले दुसऱ्याक दवरतले. जाचे जिवितान पुण्य आपल्यान केलां, बऱ्यो कोरण्यो केल्यात ताकाच की सर्गीचें राज फावो जातलें अशें जेजू आमकां भासयता. दर दिसाक आमी आमच्या जिवितान बरें तें करूंक आनी हेंच सर्गीचें राज आमकां फावो जावंक आमी प्रयत्न करूंक ह्या मिसान आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. देवा सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूतकोर, क्रिस्ता काकूतकोर, सुम्या काकूतकोर. प्रार्थुया. सूर पदवेदार देवा आमच्या खोनवाड्या बापा, आमचे वेली सगलीं विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोड नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. उपकार आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच चलयता सासणाच्या सासणाक. भाग्योन जुवांचे दुसरे चिठी वेलें वाचप. बापान आमकां जशी आज्ञा केल्या तशी स्वता प्रमाणे तुज्या भुरग्यांक चलतात म्हूण पळोवन म्हाका खूब आनंद भोगता. बाय, हांव तुका आतां बरयतां जाल्यार नवी आज्ञा दिवंक न्हय, बोगोर व्हरोवपाक आमकां दिल्ली तीच आज्ञा आनी हें मागणें करता. एकामेकाचो मोग करुया. मोग करूंक आनी ताचे आज्ञे प्रमाणे जिवंक एकूच व्हरोवपाक थावन तुमी ही आज्ञा आयकल्या तेच प्रमाणे चलुया. जेजू क्रिस्त मनशा स्वयं घेवन आयलो म्हूण मानून घेनात तसले जायते बोलवणे संवसारांत शिंपडल्यात. बनवले म्हळ्यार तेच, क्रिस्तांव विरोधी म्हळ्यार तेच, चोत्रायेन चलतात. नाजाल्यार सगलो तुमचो वावर निर्फळ जातलो आनी तुमकां पूर्ण इनाम मेळचें ना.
जो कोण क्रिस्ताचे शिकवणे भितर रावना भोगोरत्या वोन पेल्यान वेता ताचे सोवें देव ना. जो कोण ताणें शिकयलां तें सांबाळटा तेच ताचे सोवें बाप आनी पूत आसात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्वराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्वराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. नितोल निर्मोल जिविताची सर्वेस्वराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. ताची कुशी पालतात ती सगल्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस्त. आमचो जबाब सर्वेस्वराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. सगल्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुज्या आज्ञा वेल्यो म्हाका पडसरून दिवं नाका. तुजेर पातोक करिना जावंक तुजें उतर हांव काळजान बागलून दवरतां. आमचो जबाब सर्वेस्वराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. तुज्या चाकराक बोलेपणान दाखय. म्हजें जिवीत बागी जावं. तुजें उतर सांबाळटलीं. तुजें विचित्र समूट नियालूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. आमचो जबाब सर्वेस्वराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. उद्गार. Sorvesvorak soy soy, Sorvesvorak soy soy, Sorvesvorak soy soy, Sorvesvorak soy soy. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Sorvesvorak soy soy, Sorvesvorak soy soy, Sorvesvorak soy soy, Sorvesvorak soy soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसू. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जशें नोयेच्या काळार जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या काळार जातलें. नोय तारवांत भितूर सरलो तो दीस पर्यान लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवं नासलो. त्या म्हणसर पर्याळो आयलो आनी तांकां सगल्यांक बुसकोळावन मारली. आनी जशें लोटाच्या दिसांनी घडलें तशेंच जातलें. लोक खाता पियेतालो, विकतालो आनी विकतें घेतालो, लायता खंयतालो आनी घरां बांदतालो. पूण ज्या दिसा लोट सोदोमांतलो भायर सरलो त्या दिसा सर्गांतान उज्या आनी गंडगाचो पावस पडून तांचो सगल्यांचो भस्म जालो. मनशाचो पूत उक्ती दिश्टी पडटलो त्या दिसा तशें जातलें. तो दीस येतूच कोण पाठसार आनी ताची मुस्तकाई घरांत आसत जाल्यार ती व्हरूंक ताणें सकयल येवचें न्हय. तशें शेतांत आसत ताणें पाटी वेचें न्हय. लोटाच्या बायलेचो उगडास करात. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो ताचो इबाड करतलो आनी तो इबाड करता तो आपलो जीव सांबाळटलो. हांव तुमकां सांगतां, ती राती 2 जाण एका अंतुरणार न्हिदलोले आसतले, पूण तांतले एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांडटले. 2 बायलो एका दांत्यार दवडून आसतल्यो, पूण तांतले एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांडटले. तांणी तांचे लागीं विचारलें, सायबा कोण खंय? आनी ताणें तांकां सांगलें, मोडें आसत थंय गिदूय एकवटतले.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वाकामी युगा क्रिस्ता मोगार बाबा भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमानान जेजू खोर उतरां आमकां सांगता. मोडें आसत तुवें गिदूय एकटवतले. कितें गाय जेजूचें म्हणणें? म्हणजे आमी सगळे वेळार चतूर रावंक देव आमकां आज शिडकायता. काय बरी आमकां उतरां. न्हंयेच्या काळार कितें घडलें? लोक खाता पियेतालो, मौजा मारतालो, लग्न करतालो, लग्न पत्र करतालो, सगळें करतालो. आनी त्या वेळार थंयसर पोडयाडो आयलो आनी सगल्यांक बुचकोडावन ताणें मारली. म्हणजे सगळें थंयसर वादळ मोड आयलें. आनी के भाशेन बाबा बुट्टी येवन सगलो लोक मेलो. तेच भाशेन लोटाच्याय काळार लोक तेंच करतालो. शिटकावणी दिली देवान, तुमची वाटो बदलात, तुमचो जिवीत बरे तरेन मांडून हाडात. कोण आयकोना जालो. आनी लोटाच्याय काळार तशेंच जालें. सगलीं भावा भयणीनो तांचो भस्म जालो आनी मनशाचो पूत येवचो जालो म्हूण देव आमकां फरमायता. त्या वेळार आमी कितें करूंक जाय? लोटाचे बायले भाशेन आपलो जीव सांबाळूंक फाटीं ओडून आमी पडोवचें न्हय, पूण आमी आमचे जिविताक अदीक आनी अदीक देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक गरजेचें. आमचें जिवीत सुदोड करुया. आमचें जिवीत पातका बिगडें, पातका मेकळें, अदीक आमकां देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक वावरुया. तेन्नाच की आमी देवा मुखार पुर्ती जातली. नाजाल्यार जेजू म्हणटा ते भाशेन मोडें आसत तुवें गिदूय एकवटले ही आमची गोत जातली. कित्याक आमी मेलेलीं मनशां कशीं जातलीं? मेलेल्या मनशांक गीत खातात बाबा भयणीनो. आनी मेलेलीं मनशां कशीं आमी जियेतात तेन्ना देंवचार उदीक आमकां ताळणेंत घालतलो, उदीक आमचें सगळें वायट करतलो, उदीक आमच्या जिवितांत पास्ट जातलें. आमकां कृपा मागुया. आमचें जिवीत न्हवसरून देवाक मानता तशें सर्गीच्या राजाक पुरते आमी अदीक आनी अदीक सैनीक जावन त्याच राजा खातीर आमी दिसपटी वावरूंक आमकांय हें सर्गीचें राज फाव जावंक देवाची कृपा मेळून मागून घेवया. दाना तयारी वेळार गीत गावया. गितां सॉंग C8 पेज नंबर 31. C8. मोशा बाबूने मोशान तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. मोगार बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारोप आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रोत्सोहन जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवेदारान सासणाचे देवा, सर काडयान सर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबा तुजी तोर मोहिमा वाखाणटात. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार तुज्या वैभवान. उत्सर्गी काजोय सोय, सर्वेश्वराचे नांव येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काज, नव्या आनी सासरी कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुड पोर गोटुया. सुदयाचे सुवादी वांगडा खाता आनी एका सुफितले दियेता. इगलेसावी तूं वैभवान सोर, आमी तुजे मरण परगता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आनी सिमा आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिके वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर जोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती चपोती बागेवन सुजे बागेवन दवरता आनी सर काळी तुका मानवले ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर बंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमच्या सुरोंडराची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव घेवं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां तांणी पडूं नाका. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवाद दया करून जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोमतांमुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जे कुशे परमे तुका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ.
तुजी येता राजपूत चलयताय सासणाच्या सासनाक सुमेची शांती सदांकाळ तुमची सगळ्या आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे संसाराचे पाप काढतले आमचे काकूट कर. देवाचे संसाराचे पाप काढतले आमचे काकूट कर. देवाचे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगले आमी सुभागी. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
जेजू आमच्या काळजान वेळार आमचे दोळे दाखुया आनी आमच्या काळजान आयलेल्या देवाक आमी दिनवासुया. मी गायन करतले हांव क्रिस्ताच्या आत्म्यान. सगळे उबी रावया. कोदमळ्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें सुर्गीचें बोड खऱ्या मनान केले चाकरेन आमचे भितर तोखच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. उपकार आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुरविस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. उत्सवीक वर्सा मागणें सगळीं बरोबर. सर्वेस्परा काळा काळी तूं मनशाक आपयताय आकारताय आनी पाठयताय. भाग्योत फ्रांसीसच्या वेळाच्या आपोवण्या आनी मिसांवां पासत आमी तुका दिनवासता. तुज्या पुताच्या कुर्साची नदर दिलो ताचें मन बदलप जालें. संवसारी मान सोडून बीन शिवर्तमानाचो पिदिरादीक घडघडना जालो. ताचेर लेखींची दबाची दाखोवणी. तशेंच 2025 उत्सवीक वर्सा आमी काय जातना पवित्र कुर्साच्या बळान आमचो एकचार पिराय. तुज्या उतराच्या उसवाडान आनी परिशदेक मनान
तुवें दिल्लें मिसां सहभागिरी करत फुडें व्हरूंक आमची पावलां उजवाडाय. अशें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन संवसाराक परमोसो दितली शुभवर्तमानाची उर्बेवोत परमेश्वराक आमेन. गायन घेऊया U16 पेज नंबर 239. U16. Yeah.